अमित चणेकार गणपत चणेकार आनी हांव वॉर्ड नंबर 7 उमेदवार म्हणून रावला. तशें म्हाजें चिन्न आसा अभिमान. म्हाजें वोटींग टोटल वोटींग आसा 754. कितें कशें दिसलें इलेक्शनाक रावपाक? इलेक्शनाक रावपाक म्हणजे मेन मुद्दो आसा की लोकांची मॅक्झिमम कामां जावंक जाय. जी कामां गेल्या कितलीशी वर्सां जाली जावंक ना ती हांव पूर्ण करपाची म्हजी प्रयत्न आसतलो आनी ती हांव करतलो. कळ्ळें? त्याच प्रमाणे जी मॅक्झिमम जी स्किमी आसा गोवर्मेंटाच्यो त्यो पावोवपाची हांव ट्राय करतलो. आनी सुविधा कशी केल्ली आसा वोटरांक? सुविधा बरी आसा, कांय प्रॉब्लेम ना. आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट आमचे एक अराउंड 180 सुमार वोटींग आतां पर्यंत जाल्लें आसा. अराउंड आतां 11 जाली आनी 5 पर्यंत म्हाका दिसता मॅक्झिमम वोटींग जातली. तुमची डॅवलपमेंट हितून कितें आसतलो मेन? डॅवलपमेंट पळय, आतां भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाच्या खाली आमी सगळ्या जाणां काम करपाक आमी तशेंच फुडें आसतले. त्याच प्रमाणे आमचे ब्युटिफिकेशनाचें जें जितलें काम आसा तें सँक्शन जाल्लें आसा ऑलमोस्ट. कळ्ळें? आनी येता तें म्हाका दिसता जवळ जवळ एक वर्सा पर्यंत तें पूर्ण कंप्लीट जातलें. हांव प्रशांत गोयन जाणेकार वॉर्ड नंबर 7 उबो रावल्लो आसा बिचोली विजना ह्या पॅनला पासून. आतां पर्यंत बरें वोटींग जाल्लें आसा, अबावट 40% वोटींग जाल्लां. आनी म्हाका दिसता हेतूंतले अबावट 80% सुमार शिक्षा विजनाक डिजोली विजनाक वोटींग जाल्लें आसा. म्हणजे आमच्या म्हाज्या पॅनलाक वोट म्हाज्या म्हाका वोटींग जाल्लें आसा. बरें कार्य चालू आसा डिजोली विजनाचें आनी आमचें पॅनल 100% निवडून येतलें अशें म्हाका दिसता. डॅवलपमेंट मेन कितें आसतलें? मेन हायलायट म्हणजे हे जंक्शन जाल्ल्या कारणान हांगा एक ओवरब्रिज बांदपाची म्हाजी इच्छा आसा. कारण भुरगे ह्या स्कुलानसून त्या स्कुलान क्रॉस जातात तेन्ना ट्रॅफीक हांगासून खूब आसा आनी त्या खातीर एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस चड आसा. हे म्हाजे पयले ध्येय आसा. तशेंच रस्तो अशी आसल्या कारणान रस्त्याच्या हेजेर लायटीचे खांबे आसा त्या खातीर दोन गाडयो बरोबर सुटाना. त्या खातीर अंडरग्रावंड भुमिगत वाहनी वचपाची ही म्हाजी इच्छा आसा. सगळ्या लोकांक उदक बरें मेळचें, 24 तास उदक मेळचें हे इच्छा आसा. आनी जाता तितकी ही जी नगरी आमची आसा काय ना ती स्वच्छ दवरप, क्लीन दवरप. आनी हांगा दोन देवस्थानां आसा, ह्या देवस्थानांक लोक वरचेवर भेटी दीत आसतात. तेन्ना हांगा एक पार्कींग एरिया करपाची सुद्दां म्हाजी इच्छा आसा. सर, आयज मतदान केंद्रान जें आसा न्हू, सुविधा कशी आशिल्ली लोकां खातीर? सुविधा मतदान केंद्रां तुमी पळयलें जाल्यार आसली सुविधा मतदान केंद्रान अजुनूय सुविधा दिवपाक लोकांक चान्स आसले. कित्याक जाणटे मनीस जे आसता किंवां वयोगटांतले मनीस आसतात, वयोवृद्ध मनीस आसतात, तांकां बसपाची अरेंजमेंट करपाक जाय आशिल्ली. परत भायर एक उदकाचे एक प्रोविजन दवरपाक जाय आसलें, पिवपाक उदक हें करपाक जाय आशिल्लें. परत हँडिकॅप जे लोक आसा तांकां वचपाक एक सारको ट्रॅक जाय आशिल्लो. ते सगळ्यो सुविधा हांगा नासल्या कारणान मातशे प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हरशीं मतदान सामकें स्लो चल्लेलें आसा, वेवस्थीत चल्लेलें आसा, प्रॉब्लेम कांय ना. पण फुडल्या इलेक्शनान की ह्यो सुविधा प्रोवायड करच्यो अश्यो म्हाका दिसता. वॉर्ड नंबर 788 हांव जितेंद्र गांवटनकर बापू बोंडो, सगळ्या बोंडो म्हणून वळखता. कितें दिसलें तुका आतां इलेक्शनाक वचपाक? इलेक्शन दिसलें की खुबशे लोकांक की म्हाकाय सांगलें लोकांनी तूं एक एक्सपिरियन्स घे, लोकांची कामां करून बी पळय कशें कितें तुका हें दिसता फुडार पळय. हांव म्हटलें चल पळोवया. म्हाका मागीर आमचो नरेश सावळ, आमचो श्री नरेश सावळ हेणी म्हाका म्हटलें चल तुका आमी टिकेट दिता, तूं ट्राय कर. मागीर तेणी म्हाजे हांवें तेजे विचार पळोवन कळ्ळें की तो कितें धडगडाचो हें आसा, तो कितें करूं शकता. चलच्या खातीर तेचे हे आसा पळय ते खूब बरे आसा विचार. तो ते कशें करून न्हू कशा पद्दतीन तो प्रूव करतलो इतले फक्त देवा कडेन की आमचे बरे भशेन निवडणूक जावन आमचे पॅनल येयला पुरो आनी आमी जे आमचे हितून मॅन्युफॅक्चरान घातला ते आमी प्रूव करून दाखोवपाचे 110% ट्राय करतले. कळ्ळें? आनी कांय ना हेजे वयर. माय नेम इज नेहा नार्वेकर. ओके. आय स्टे एट सांगेम बट माय वोटींग इज स्टील हियर, सो आय कम फ्रॉम देम देर ओवर हियर टू वोट टुडे. As an individual, I feel that everyone should vote. You should cast their vote because it's very important that you give your opinion.
towards who you want as a candidate. Yeah. What is your main aim, like in the next election, they should do in your ward? In the ward, I think cleanliness should be looked upon too. Also, the gutters, they get filled during the monsoon season, so that is one thing. And yeah, basically, I think they should lay more emphasis on cleanliness. So what's your message to the voters? Come and vote? Yeah, surely. All of them should come and vote if they can. Some are old. Even my granny is old. She cannot come. So that is another thing. But if you can come and vote, yeah, surely you should. आपण गोयचे सिटी गोयचे सिटीजन आहात सो आपलं राईट आहात वोट करपाचं वोट कर कोणी कितके पैसे देऊ किरें करू आपण आपल्याला विकपाचे ना कित्याक तो आपलं राईट आहात आपण आपल्या राईटान मारपाचे आणि कोणाक समजून मारपाचे तुमच्या वॉर्डान किती केले जाय आता आमच्या वॉर्डान आमचो बरो विकास कर केलो जाय आणि माका खबर आहे आमच्या वॉर्डान जितके रावले ते करतले घडोवन हाडटले आमचे वॉर्ड मेंबर्स जे जितके रावले पळय कँडिडेट्स तितके आमचे वॉर्ड म्हणजे नीट नीटको क्लीन आता करतातूत ना न्हू तरी ते करतले आणि म्हाका गॅरंटी आहा तेंचे जितके जण रावले तितके कोणूय येऊ तो पण ते करून हाडटले आणि आमचो वॉर्ड क्लीन असतलो असे म्हाका नाव किती तुझे पांडुरंग मात्र ओके यू आर अ फर्स्ट टाइम वोटर कसे दिसले बरे आहेत ओके तुझे खूप किती ऐकले आपण वोटिंगाचे तुका तर कसे दिसले भय दिसलो बी ना भय तो ना कॅन्डिडेट ओके आणि आता तुझ्या वडान किती केले जाय तुका आता बरे काम म्हणताय जाय बरे ओके कसले कसले कसे दिसता तुका काम केले गटर शीप गटर माझं नाव मनोज नाईक वॉर्ड नंबर 7 इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून बरे हा मतदान बरे चालला चडशे झालेले म्हाका दिसता 50% सुमार मतदान झालेले आणि बरे हा चडशे युवक आहेत बरं हातून येतात एनर्जेटिक हातून आणि फॅसिलिटीजही तसे पळवून गेल्यावर बऱ्यो आसा फक्त मातशे थोड्या प्रमाणान जे मिसबिहेव जाऊन जायना ते जाता सो ते असताना कंट्रोलान आसा पुलीस ऑपरेट कर फर्स्ट टाइम हय किती दिसले असे की रावपाक ॲक्च्युली हा यान पहिली युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट असलो काँग्रेस पार्टीक हायन खूपशे काम केलेले आता असे दिसले की प्रत्यक्षान एक इलेक्शनाक आपली किती जमाका खाती दाखोवपा खातीर जो लोक कितले साथ दिता हे पळोवपा खातीर हेच इलेक्शनाक प्रत्यक्ष डेव्हलपमेंट पॉईंट पळोवंक गेले गेल्या 15 वर्सांक असं डेव्हलपमेंटाच्या नावावर फक्त आश्वासनात दिली गेली गेली आता लोकांक प्रत्यक्षान डेव्हलपमेंट जे असा जे सामा म्हणजे जी आमच्यो सामक्यो गरजेच्यो गोष्टी आहा बारीक सारीक तेंचेर कोण लक्ष दिना फक्त आश्वासना ती आमचे प्रयत्न असतले की जाता तितली कामां लोकांची करून उडोवपाची गव्हर्मेंट जॉब्स अशे न्हू पण बाकीचे गटर्स आसा रोड्स आसा ह्यो सुविधा सुरळीत करपाचे आमचे लक्ष असतले आणि आता आयस इलेक्शन तुम्ही सगळ्यात फिरता नी तुमकां कसे हे दिसले कसे सिच्युएशन किती आज हांव सगळ्या बुथार फिरला जास्तशा बुथार गेल्लो आसा म्हाका लोकांची बॉडी लँग्वेज आणि रिस्पॉन्स पण असे दिसता की लोकांक किती तरी चेंज जाय ह्या इलेक्शनांक पळोवंक दिसता खुबशे सायलंट वोटर असतात आणि दे वील बी द डिसायडींग फॅक्टर पण लोकांच्या तोंडार पळोवन इतलेच दिसता की ह्या फावटी चेंज डेफिनेटली बिचोलेन हाडटले म्हणजे लास्ट जे 15-20 वर्सां बिचोलकारांनी जे एक्सपिरियन्स केला ते तांकां खूप जाल्ले आसा हांव पयलीं एकदां म्हटलेलें आसा आमचे म्युन्सिपाल्टीचे काम अजून ABCDs आसा फुडें वचूकूच ना बेजीक काम चालू आसा बेजीक कामांक सुद्दां लोकांक त्रास जाता दाखले दिवचे म्हूण किंवा सादी बेजीक वर्क म्हणतात ते बर्थ सर्टिफिकेट दिवचे ताका सुद्दां प्रॉब्लेम जाता आणि हांव पयलीं सांगलेल्या भशेन ही जी कामां जर करपाक जाय जाल्यार एक्स्ट्रा रेवन्यू सुद्दां गरज ना म्युन्सिपाल्टी आसा तो स्टाफ वापरून ही लोकांची कामां झडझडीत करूं शकता आमकां खबर आसा आमच्या पॅनलाच्या खिच्याच कॅन्डिडेटाचो किंवा माझो वेस्टेड इंटरेस्ट ना पॉलिटिक्सात जेन्ना वेस्टेड इंटरेस्ट नासता जेन्ना वेस्टेड इंटरेस्ट नासता तेन्ना ही कामां सडसडीत जातात आणि आता तुम्ही 14 हातून 12 हातून हे घातले तुमकां किती दिसता की तुमचे कितके येतले पळय आता तुमकां सांगला तसे लोकांचो एक्सपिरियन्स दिसता आमकां खुबशे लोकांचो सपोर्ट आसा आता कितले येतले हे इलेक्शनात दिसा हांव तुमकां सांगू शकता Thank you.
सीरियल नंबर माझे नाव रोहन रवींद्र शिरोडकर, हा वार्ड नंबर 14 लामगाव या गावांचं निवडणुकीत गावाला. ओके सांग किती चितले दिसले की तुका वोटिंग ना ना किती असा की आमच्या गावांत गेली कितलीशीच वर्षां आली आम्ही थंयच असा निवडून येता लोक आपलेच बरे करता निवडून येता ते आणि मागीर लोकांक विचारता एक बदल म्हणून ह्या गावांत करचो ह्या उद्देशानच हांव फुडें सरला. आमचो गांव जसो एका एका एरियेक आमकां मायनींग लागता तशें दुसऱ्या एंडाक आमकां एग्रीकल्चर म्हणजे शेती लागता. सो शेती डॅवलॉपमेंट एग्रीकल्चर फिल्डान कितें तरी चेंजीस हाडचे ह्याच उद्देशान हांव फुडें सरलां. ओके आनी कसलो डॅवलॉपमेंट करतलो तूं आतां मेन डॅवलॉपमेंट म्हणजे मेन कशें आसा की कोरोना काळांत आमकां कळ्ळें की आमकां परत ग्रासरूट लेवलाक म्हणजे परत आमकां फाटल्यान वचपाक जाय तशें म्हणजे शेती लावप एग्रीकल्चर फिल्डान डॅवलॉपमेंट करप भुरग्यांक चडशें एज्युकेशन दिवप जेणे करून तेंच्यांनी एग्रीकल्चर फिल्डान ते डॅवलप जावन फुडें कितें तरी करतले त्या फिल्डान. आतां वोटरांक सुविधा कशी आसा भितर? वोटरांक सुविधा बरी आसा फक्त मातसो हांगासर पयलीं मातशें स्लो जालें बट आतां तेंच्यांनी बरें पिकअप केलां. नांव म्हजें नांव किरण कृष्णा गोवेकर, वार्ड नंबर 14 निशाणी आसा विमान. सांगचें म्हटल्यार भुरग्यांना आमच्या वार्ड नंबर 14 बेकारी खूप वाढलेली आसा आणि ती म्हणजे फाटल्या 5 वर्सां खूपशी कामां जावपाची आसा. सांगचें म्हटल्यार डॅवलॉपमेंट हो प्रत्येक कावन्सिलरांचो हितून जाताच आनी तो करुकूच जाय. मेन म्हणजे भुरग्यांची कामां जी आसा पळय ती कामां जावपाक जाय तशेंच बारीक बारीक जीं कितें कामां आसता पळय तीं जावपाक जाय. फाटले 5 वर्सांक पळयत जाल्यार व्हडलोसो विकास जावंक ना म्हणून हे फावटी भुरग्यांनी अशें निश्चय केला की एक न्यू फेस दिवचो आनी म्हाका फुडें काडलो आनी भुरग्यांचो तसोच गांवच्या लोकांचो बरो सपोर्ट आसा आनी विजय निश्चीत आसा. ओके सांग कितें अशें दिसलें वोटिंग वोटींग म्हणजे गेल्या हांव भारतीय जनता पार्टीचो पुरस्कार उमेदवार आनी गेल्या 5 वर्सांक हांवें जीं कामां केल्या पळय तर म्हाका पूर्ण विश्वास आसा लोकांचेर वोटींग करतले म्हणून. ओके आतां कसलीं कामां उरल्यां तुज्या वरां? जीं कामां उरल्या पळय ती जाहीरनाम्यान ऑलरेडी दिल्लेली आसा ती लोकांक खबर आसा. सो लोकांक तुज्या बराबर आसा? हय. नांव कितें तुजें? हांव सचिन मयेकर. ओके तुजें आज कशें अशें चिंतलें की तुका इलेक्शनाक रावचें? एक राजकारण एका लेवलाचेर पावलां की स्वार्थ दिसता लोकांचो आनी एक राजकारण हें समाजकारण म्हणून घेवपाक जाय तें लोकांनी घेवना आनी एक वातावरण दुसऱ्या वाटेंतल्यान वचपाक लागलें तेका लागून. ओके आनी लोक आतां तुज्या बरोबर आसा? लोक 100% म्हाज्या बरोबर आसा कित्याक हांव विचारांचेर गेल्लो मुद्द्यांचेर गेल्लो राजकारण जें सुडाचें जाता तेजेर वचूंक ना. ओके आनी कसलें सुदारप करूंक सोदता तूं आतां? सुदारणा म्हटल्या जाल्यार आयज सगळ्यांक व्हडलो प्रश्न आसा तो सरकाराचो फंड बीन येता आनी सरकाराच्यो कितल्योश्यो स्किमी आसा त्यो लोकां पर्यंत पावना. ते एड्युकेटेड मनीस आसलो जाल्यार व्हरपाक शकता आनी एक जशें की युथाक आमचे एम्प्लॉयमेंटाचो सगळ्यांत व्हडलो विशय आहा तेजेर नवे विचार घेवन तांकां सेल्फ रिलायबल रावपा खातीर एक शिक्षणाच्या वटींतल्यान खंयच्यान सरकाराच्यो स्किमी जावं ज्यो एडिशनल कोर्सीस शॉर्ट टर्म कोर्सीस आसा तेंचेर लक्ष दिवन तांकां सेल्फ रिलायबल करपाचो प्रयत्न आसतलो. त्याच बरोबर आनी वॉटरांक कसली सुविधा आसा बरी आसा म्हणजे कळोंक ना वॉटरांक कितें आसा सुविधा कितें पॅन्डल घातला कितें अशें कितें घातलां उदीक बीन दल्ला पिवपाक हय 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 वोटरांक बीन सगळें दवरलेलें पण म्हाज्या हिशोबान 365 दिसा
जेन्ना 365 दीस ते आपल्या हेजेर हे करता म्हणटो न्ही घरा कडल्यान हांगा परेन येवपाक म्हाका दिसना तांकां स्पेशल कितें दिवचें पडटलें कित्याक इलेक्शन फ्री एंड फेर जावपाक जाय तशेंच जाता कोणाक आमी स्पेशल हाडून कितें दिवना पण एक उदक बीन तशें हाडून दवरलेलें आसा. ओके आयज तुमी वोटींग केला तुमच्या वडान कसलें डेवलपमेंट जाय अशें दिसता तुमकां आमच्या वडान म्हणजे आम्ही लांबगाव न्ही आमचे रोड जावपाक जाय इलेक्ट्रीक हें जावपाक जाय आं मागीर रस्त्यांचे कितें घर सोय आहा ते करपाक जाय. आदले काउन्सिलरान बीन केला तुमकां? हय हय केला खूब केला हय केला आनी आतां फुडेंय करपाक जाय आमच्या घरा रोड नासलो तो रोड केला काउन्सिलान.